कोवणे विलेज पंचायत हांचे तर्फे आम्ही आज चारीवाडा या भागात आसा खूप जुनी घरां ह्या वाठारांत आसा आनी ह्या वाठारांत पारंपारीक जे व्हाळ नाले आसा ताची दुर्दशा फाटल्या काही वर्सां जाली आनी त्या खातीर हांगा सदांच उदक वता आनी जेन्ना पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान 2018 एक रिजोल्यूशन धाडलें की हे नाले विलेज पंचायत कोण म्हाका दिसता तेन्ना सरपंच राजेश कोळेकारांचो त्या वेळार हे रिजोल्यूशन सबंद जे नाले आसा आमचे कोवळे पंचायतीन ते नाले जे वॉल्स आसा ते घेवचे म्हणून पूण काही कारणां लागून हाका लागून किंवा त्या जे गेल्या ते ह्या आतांचे सरपंच आनी ह्या भागांतले पंच आनी मुखार सोडून परत हे रिजोल्यूशन जे घेतिल्लें ते तांणी आनी एक रिजोल्यूशन घेतलें आनी वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाक पावयलें. त्या नंतर म्हजी प्रायोरिटी लेटर्स जे आशिल्लीं ती पयलीं गेल्लीं प्लस आतां परत सगळी प्रायोरिटी लेटर बांदोडा पंचायत मडकय पंचायत कुंडय पंचायत अशी करून कोवळे पंचायतीची प्रायोरिटी लेटर घेतली आनी तातूंतल्यान कितलेशेच गोश्टी एक एक जायत गेल्यो टप्प्याटप्प्यान जाल्यो. आज आमच्या तळ्याचे आतां ह्या नंतर आमी तळ्या तळ्याची 2 कामां आसा ती हांव थंय तुमकां सांगता. आज म्हाका खूब आनंद जाता कारण आतांच सकाळीं आमी नागेशी अशेंच काम जे बांदोडे पंचायतीन जावपाक जाय आशिल्लें सादारण 32 लाखाचें त्याचे फावंडेशन स्टोन करून आमी हांगा आयले आनी हें कामूय तशेंच आसा कारण हांगा सगळी वाट बुडटा. हो नालो जो आसा 1.5 बाय 2 तो सगळो नालो सारको करपाची जबाबदारी वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाची आसा आनी हें काम बरे तरेन करचें अशें नमूद करता. आनी अशीच आनिकूय आमची कामां रिजोल्यूशन घेतिल्लीं आसा. पयलीं रिजोल्यूशन घेतलां आतांच्या पंचायतीन परत रिजोल्यूशन घेतलां. ती कामां मुखार व्हरपाचो 2026-27 ह्या वर्सा कारण आतांच्या हातूंत सगळीं कामां आमचो जे फंड्स आसा ते मडकय मतदारसंघांत आतां हाजे फुडें उरले ते 2 म्हयन्यांत नवीं कामां जावची ना. नवीं जीं कामां जातलीं ती सगळीं आतां एप्रील 2026 नंतर म्हणजे 26-27 ह्या वर्साच्या एस्टिमेशना फुडलीं कामां वतलीं कारण हांवें ऑलरेडी 100 कोटीची कामां क्रॉस जालीं. म्हाजी एकाच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटात 300 कोटीची जाली आनी आज हांगा जवळ जवळ वॉटर रिसोर्स आनी PWD मेळून 100 कोटी क्रॉस जाले. हांव जवळ जवळ 25 कोटी एक्स्ट्रा जाला आनी तेंय म्हाका खबर आसा. पूण त्या खातीरूच पंचायतीच्या सरपंचांनी पंचांनी लक्षांत दवरचें आतां जी रिजोल्यूशन तुमी घेता ती सगळीं रिजोल्यूशनां एप्रील 15 तारखे नंतर जेन्ना आमचें बजेट जातलें आनी आमचो गव्हर्नर ऑफ गोवा तें बजेटा इंडियन पास करतलो आनी त्या नंतर ही कामां आमची चाली लागतली आनी ताची सुरवात सादारण जून-जुलय पर्यंत चालू जातली. अंदूचें वर्स हें सार्वजनीक इलेक्शनाचें वर्स आसा. आमचें इलेक्शन जाले नंतर परत पंचायतीचें इलेक्शन आसतलें आनी त्या खातीर सगळ्यांनी जबाबदारीन काम करपाची आवश्यकता आसा. अडलेल्यान हातभार लावपाची आवश्यकता आसा आनी तें काम करपा खातीर पंचायतीन सदांच फुडें सरचें. सरपंच ना उपसरपंच आनी हांगचे पंच आसा तांणी हेवे दावे कुशीन दवरून ही कामां मुखार व्हरपा खातीर प्रयत्न करचो जेणे करून ताजो फायदो आमच्या लोकांक जातलो आनी ताजो फायदो लोकांक जर जालो नक्कीच लोक आमचे बरोबर रावतले तुमचे बरोबर रावतले. आज म्हाका मुद्दाम हांगा आपयलो त्या बद्दल तुमचे मना पासून अभिनंदन करता आनी अशेंच आमी कार्यरत रावया अशें नमूद करता. सर कितले मिटर हो एक्च्युली वयल्या रस्त्या वयल्यान सकयल व्हाळ पर्यंत पूण आतां काही एक्स्ट्रा काम हांगा घेवचें पडटा आमकां. एक म्हणजे हो जो लेवल आसा हो लेवल खूब सकयल आसा. वयलो लेवल जो आसा तो लेवल आमकां पळोवन हो मेनटेन करचो पडटलो. त्या खातीर ह्या एस्टिमेटान म्हाज्या म्हायती प्रमाणे फेरफार जातलो आनी आतां हांव ताका ऑलरेडी इंस्ट्रक्शन दिलां. इम्पॉर्टंट ही वाट आनी वयलो नालो जो येता तो नालो आनी फुडलो अशी हें करून आमी तेचो हें करतले.